सेक्रेटरी गोवा काँग्रेस प्रदेश कमिटी म्हजे बरोबर आसा मिशेल मोरेन रिबेलो झेडपी कुर्तोरी तशेंच म्हजे बरोबर आसा स्टेट चेअरमॅन आदिवासी काँग्रेसीचे रामकृष्ण जोल्ली। आज आमी तुमच्या सगळ्या पत्रकारांचे स्वागत करता। आज आमी मेन प्रेस घेवपाक कारण कितें म्हणल्यार आज तुम्ही पळयला आसतले की गोंय आमचे भांगराचे गोंय आमचे इतले फेमस आशिल्ले, इतले लोक गोंयान टुरिझम येताले, आता कमी जाल्यात। आणि तुम्ही पळयला आसतले की गोंयान फक्त दोनूच मेन बिझनेस म्हणजे एक मायनिंग आणि दुसरो टुरिझम। आमची गोयची इकॉनॉमी जी डिपेंड आशिल्ली ती फक्त मायनिंगेचेर आणि टुरिझमाचेर। ह्या बीजेपी सरकारान मायनिंग काबार करून उडयली। आम्ही मायनिंग बेल्टाच्यान उजगांव, धारबांदोडे, सांगे, सावड्डे सगळे लोक आज उपाशी पडपाची परिस्थितीचेर आयल्या। ही मायनिंग बंद जाल्ल्यात आणि आता दुसरे म्हणल्यार टुरिझमाचेर घात करतात। मेन टुरिझम आज आम्ही टुरिझम वाडोवपाक जाय आशिल्लो। आयज गोयचे नाव आमचे टुरिझमाचे नंबर 1 जावपाक जाय आशिल्ले। ते सोडून आज तुम्ही पळयला आसतले की एक्सपर्ट वेबसाइट्स आज गोयचे नाव घाण जाता आणि आमचो सरकार मुखी आसा। आमचो लीडर ऑफ ऑपोजिशन युरी बाबान आवाज केल्ल्या पोलीस जागे जाल्या। हरशी पोलीस सगळ्या कामाक धावून येतात, रोखडेच त्या सरकाराक प्रोटेक्ट करपाक फुडें सरतात, पण जेन्ना अश्यो गजाली आसता पोलीस काय आसता। ह्यो वेबसायटी ह्यो संकेतस्थळां तांकां कित्याक मेळना? गोयचे आज तुम्ही पळयला आसतले की पयलीं कशी बायणाचे लोक गोंयान खंय वतले खंयच्यान रे बायणा म्हणपाक भिताले, तशें फाल्यां येदा कदाचित आमी गोंयचे जर लोक भायर गेले आमकां गोंयकार म्हणपाक दिसतली। आज तुम्ही पळयला आसतले फाटल्या दिसांनी दांडियाक गेली, कलंगूट सायडीन दांडियाक आमची भुरगीं रातची भायर सरपाक आतां भिवपाक लागल्या। मागीर सरकार कितें करता? टुरिझम मिनिस्टर कितें करता? सीएम कितें करतात? आज आमी बायलांक आज रातची वचपाक भंय दिसता। आमच्या गोंयान जे गोंयान लोक येताले सुरक्षीत म्हणून रावपाक किंवा टुरिझमा खातीर येताले, जी ग्रीनरी पळोवपाक येताले, जे आमचे कल्चर पळोवपाक येताले, ते लोक आज गोयच्या ह्या वेबसायटी खातीर बदनामीचे खातीर भुरग्यांक धाडपाक पिटले गोंयान। आणि आमकां सुद्धा गोयच्या बायलांक रातची भायर सरपाक भंय दिसतलो। पळय पळयला जाल्यार दांडियाक भायर सरतना कोणे तरी विचारले येता का म्हणून। ही परिस्थिती आज गोंयकाराच्या बायलांची म्हणजे सरकार बेटी बचाव बेटी पढाव म्हणटा आणि बायलां खातीर आमच्या सुरक्षे खातीर गोंयचे सरकार कितें करतात? आज गोंयान तुम्ही इतले इव्हेंट, हे सरकार फक्त इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार जाला, व्हडले व्हडले इव्हेंट करतात। कित्याक करतात? तांकां कमिशनाक बिलां करपाक मेळटा न्ही, लाखांनी कोट्यांनी बिलां खावपाक मेळटा तांकां। मग टुरिझमा खातीर इव्हेंट करून तुम्ही टुरिस्ट चड कशे गोंयान येतले हाजेर कित्याक विचार करना? आम्ही सरकाराक एकूच सांगपाक सोदता, आमच्या ऑपोजिशन लीडर युरी बाबान सुद्धा सांगला की ह्यो वेबसायटी आसा त्यो तुम्ही बंद करात, नाजाल्यार आमी रस्त्यार देवतली। आणि जेन्ना काँग्रेस पार्टीच्या लीडर ऑफ ऑपोजिशनान आवाज करतकीर पोलिसांनी एक्शन घेवपाक स्टार्ट केली, पण तरी अजून वेबसायटी चालू आसात। ह्यो बेगीन बंद करात, नाजाल्यार आमी बायलो रस्त्यार येतले। कित्याक तुम्ही जे पळय दाखयतात तुमचे रूप दाखोवपाचे एक आणि करपाचे एक, तुम्ही जे पळय दाखयतात स्वयंपूर्ण गोवा, आत्मनिर्भर गोवा, बायलां खातीर एक, आज गोंयान बायलो सुरक्षीत ना। ह्या बीजेपी सरकाराच्या अंडर ह्या बीजेपी सरकार गोंयान आसतना बायलो सुरक्षीत ना। आज बीच लायनीन बायलांक रातचे भोंवपाक सुरक्षीत ना। म्हणून आमी सांगता तुम्ही जर ह्यो वेबसायटी बंद करना जाल्यार फाल्यां आमी रस्त्यार देवतली। We are talking about the BJP government's failure to put an end to the functioning of these websites, these escort services which is moving around in the form of websites. Now, after our leader of opposition, Shri Yuri Alma brought it out, then only the police have started taking some action and some of the websites have stopped functioning, but still they are active. So when we talk about these websites being active, what are the images that we see on these websites? Filthy images of the red light areas, Baina area. Do we want our women to be portrayed in this type of a form, where all men coming in the form of tourists purposely come to Goa thinking, oh, Goan girls are there free, all red light areas, everything, all ladies roaming around free of having no respect for themselves. No, Goa was a place where we knew our women were free to walk. In our younger days, all of us will agree to me now.
our younger days, Goa, we could just walk around. The women were so safe, but that is no more. The police have showed their failure, and this shows and only proves the intelligence of the Goa police and the Information and Technology Department. When you fail to take action, it is because of our leader of opposition, Shri Yuri Alimaus, who actually brought out this thing. This should be the duty of the BJP government. You all are talking of Beti Padhao, Beti Bachao, and you all are talking of giving some schemes to women. You all are talking of bringing women empowerment. When you can't save the dignity of a lady, what is more important? Do ladies want schemes and anything? You save the dignity of a lady first, no? India, what is India? India, when a girl child is born, we call her Lakshmi. Lakshmi comes into the house, right? And even a lady takes the form of different goddesses, right or wrong? Yes. This is how you worship a goddess? No, the dignity of a woman comes first. The police are very active when it comes to somebody criticizing them or someone lodging a complaint upon the social media influences. No, you need to be active when it comes to women. Protecting the rights of women, protecting the safety of women. तुम्ही दोन्ही आमच्या वक्त्यांनी सांगिल्ले आसात की एस्कॉर्ट जी वेबसायट आसा ताका लागून गोंयची टोटल बदनामी जाता. हांव गोंय हें जें वळखताले ते हांगासरल्या ब्युटी खातीर. तर हांगासर नॅचरल ब्युटी आसा. हांगा शेतां भाटां कुळागरां डोंगर हांगा सगळ्या धर्माचें हांगा रिस्पेक्ट केलो वता. हांगा चर्ची आसा, मशिदी आसात, देवळां आसात. हाका लागून जगांतले सगळे ट्युरिस्ट गोंयांत एट्रॅक्ट जाताले आनी अशें म्हणटाले की गोंय हें सेकंड डेस्टिनी ऑफ दी वर्ल्ड. पण गेल्या आमी काही तेंपार पळयतात की ह्या BJP सरकारान ह्या गोंयचे सगळे बदनामी केल्या आनी ताका लागून गोंयांत येवपाचे ट्युरिस्ट कमी जाल्यात आनी ह्या ट्युरिजमा लागून आमच्या बारीकांतलो बारीक मनीस हांगासर सर्वायव जाल्लो. हांगा टॅक्सीवाले आशिल्ले, हांगासर फुलकार वेगवेगळ्या हॉटेल्सवाले किंवा बारीक बारीक जे आयटम्स विकणारे लोक आशिल्ले तांचेर आयज परिणाम जाल्लो आसा. हे सरकार एम्प्लॉयमेंट दिवंक शकूच ना आनी जे एम्प्लॉयमेंट आशिल्लो तो एम्प्लॉयमेंट हांगासर सोंपत आयिल्लो आसा आनी गोंयच्या भुरग्या तरुणाचेर आनी गोंयच्या लोकांचेर जो बरो मोठे परिणाम जाल्लो आसा. आतां व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग म्हणजे कितें हांगासर जेन्ना गोंय जेन्ना गोंयचें इंट्रोडक्शन दिता तेन्ना एक ह्या गोंयच्या कल्चराचें ट्रेडिशनाचें किंवा हांगासरल्या ब्युटीचें हांगासरले पिसफूल लोक रावणारे हांचें हांगासर इंट्रोडक्शन दिवचा न्हू. भलतेच हांगासर आमच्यो वेबसायटीचेर घालून आमचे गोंयची बदनामी केली वता. ताका लागून हें गव्हर्मेंटूच सदां बदनाम आशिल्ल्या कारणान ह्यो अश्यो गोश्टी घडटात. ताका लागून आमचो एक डिमांड्स आसा की आमी म्हणटात की गोंय हें सेफ उरपाक जाय. हांगासर फ्री एंड फेर सगळें चलता चललेलें चलत आयलें. आतां हें सगळें भयाकूळ जाल्लें आसा. दिसाक कितलेशे हांगा गोंयांत आज रेप जावपाक लागल्या, मर्डर्स जातात, चोरयो जातात. हाचेर कांयच गव्हर्मेंटाचें कंट्रोल ना आनी ताका लागून हांगासर जे ट्युरिस्ट येतात तांकां हॅरेसमेंट केल्लो वता अशें म्हणून सांगतात. ताका लागून ट्युरिस्ट कमी जाल्ले आसा आनी आमची गोंयची सामकी इमेज पिड्ड्यार जाल्ली आसा. ताका लागून ह्यो ज्यो कित्याक वेबसायट चल्लेल्यो आसात त्यो ताबडतोब सरकारान बंद करच्यो आनी गोंयची इमेज जी वर्ल्डान हेजे पयलीं आशिल्ली लोक रिस्पेक्ट करताले ते परत आमकां मेळोवन दिवपाची गरज आसा. अदरवायज आमकां हेजे फुडें फुडली एक्शन घेवची पडटली.